बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. स्वामी जेजू आमचो भोव मोगाळ इश्ट बोपय सक्रामेंतांत तो सदांच हजर आसा. ताका आमी बोपय सक्रामेंतांत स्वागत करया. गावन गीत आमच्या कंत्राच्या बुकांत K5 ऑन पेज नंबर 150, K5 ऑन पेज नंबर 150, K5 पान नंबर 150. मोगाळ इश्टा जेजू सोम्या सासण तावन मोग करतेल्या मानतांव साहेबा तुजो उपकार सरपण करताव नमस्कार. मोगाळ इश्टा जेजू सोम्या सासण तावन मोग करतेल्या मानतांव साहेबा तुजो उपकार सरपण करतांव नमस्कार. जातो आमचो इश्ट्या ससना जीण ही सातच काबारी निर्मी आमी बोगुंक तुका रूपरूपाकी सरगारी. जातो आमचो इश्ट्या ससना जीण ही सातच काबारी निर्मी आमी बोगुंक तुका रूपरूपाकी सरगारी. दुलो जेजू मोगाळ उता कितो मोगाळ इश्ट आमचो आमचे संगी दिसरा रावता आमकां सांबाळ चलयता. ताचे बागार हेर कोण आसा संपूर्ण प्रीत मोग करतलो तासो सांगात आमकां दिता. वाडो दैवीक मोगाचो ताचे बागार हेर कोण आसा संपूर्ण प्रीत मोग करतलो तासो सांगात आमकां दिता. वाडो दैवीक मोगाचो. आमच्या इश्टा लागीं थोडो वेळ आमी उलया. हालेलुया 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 तुझ्या मोगाळ इश्टा सोम्या जेजू तुझे आराधना हांव करता. तुका नमस्कार हांव करता. हालेलुया तुका नमन हांव करता. नमन तुका सम्या उगलाप तुका समर्पण दिता. महिमा तुका तुझेर हांव आराधना पातयेता. तुका तुझेर हांव विश्वास दवरता. तुझेर हांव भरवसता. तुझ्या पांयांत तळाव तुका येता. सम्या तुजो आधार हांव मागता. तुका सम्या तुजी ससाय हांव हालेलुया मागता. तुजी कृपा हांव मागता. हालेलुया तुझ्या पातकांच्या बोगसणे हांव हालेलुया मागता. हालेलुया तुझी काकोदकार म्हजी बिरमत म्हजी दया कर आनी म्हजेर आशीर्वाद कर. सगळ्या संसार बऱ्या आराधनांत वांटेली जावच्या हर एका म्हज्या भावाचेर भयणीचेर आशीर्वाद कर. म्हज्या हर एका गरजांनी तो पाव. हालेलुया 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 हालेलुया. केदें व्हरतें भाग आमच्या मोगाच्या न्हू. आमचो भोव मोगाळ इश्ट सासना तावन आमचो मोग करचो इश्ट आमच्या समोर आसा आनी ताच्या हजरपणांत आमचो वेळ करचो. आमी आज जिवंत आसां तर देवाची दया आनी काकूट. ह्या कोरोना व्हायरस खरगांतले सयत ताणें आमकां निवारलां कित्याक तो आमचो मोग करता. आनी ह्या संवसारांत
तो आमच्या सांगात आसा. आमच्या दोळ्यांक तो दिसना तरी ताज्या दोळ्यांक आमी दिसता. ताज्या दोळ्यांची बावली कशी, ताज्या ताळव्या हाताचेर ताणें आमकां कांत येयला म्हणटा पळय पुस्तक. ताज्या ताळव्या हाताचेर सुरक्षीत आमकां दवरून तो आमकां चलोवन आसा. आमी ताज्या गोपांत आसा, आमी ताज्या वेंगेंत आसा, ताज्या भोवपळीत काळजांत आमी आसा. असलो अनुभव ह्या भोवपळी सक्रामेंताच्या आराधना वेळा आमकां हर एकल्याक तो जावं दी. भोवपळी सक्रामेंताच्या हाजीरपणांत थोडी देवाची उतरांय आमी नियाळ करया. पळयत पुस्तकांत आमी किर्तनाचो बूक आमी उक्ते करया. लेट अस ओपन द होली बायबल, टेक द बूक ऑफ साम्स and let us take Psalm 62, 62 आणि ह्या किर्तनांतली थोडी उतरां आमी परतून सांगया. लेट अस रिपीट दिस Psalm 62 आणि ही देवाची उतरां आमच्या काळजांत आमी जगोवन दवरया. Psalm 62 म्हज्या उपरांत तुमी सांगा. देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा. देवा ते मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा. ताचे कडचें म्हाका तारण मेळटा. ताचे लागचें म्हाका तारण मेळटा. तोच म्हजें खडाप, तोच म्हजें खडाप, म्हजें तारण, म्हजें कोटें. म्हजें तारण, म्हजें कोटें. देखून हांव केदींच हालचो ना. देखून हांव केदींच हालचो ना. कितले फावटी तुमी एका मनशा विरोध धांवून येतेल्यात. कितले फावटी तुमी एका मनशा विरोध धांवून येतेल्यात. लकलेले वणती परी, लगतले वणती परी, कोसलोंक लागलेल्या पागोरा परी, कोसलोंक लागतेल्या पागोरा बरी जाल्ल्या ताचेर, जाल्ल्या ताचेर केदना पर्यंत केदना पर्यंत तुमी सांगाता मेळोन धाड घालतेल्यात. तुमी संगता मेळोन दाड घालतेल्यात. फसवणी तांचो एकच इरादो, फसवणी तांचो एकच इरादो, नागोवपी तांची एकच कुशलकाय, नागोवणी तांची एकच कुशलकाय. तोंडान उसारतात आशिर्वाद, तोंडांत उसारतात आशिर्वाद, पूण काळजांत घालतात शिराप. पूण काळजांत घालतात शिराप. मोगाच्यान तुमी तुमच्या जिवितांत असले संदर्भ अनुभव केल्या जावंक पुरो. मोगाच्या मनशांत हांव तिरस्कार, मोगाच्या मनशांत हांव निंदा, मोगाच्या मनशांत हांव घात, मोगाच्या मनशांत हांव पाटीक सुरी. पूण आमचो देव आमच्या सांगात आसा. किर्तनकार हे काळजांत तावन पातयेता. देखून मुंदरसून थंयसर 5वी वळ म्हणटा. देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा. देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा. तो एकलोच म्हजो भरवसो, तो एकलोच म्हजो बरवसो, तोच म्हजें खडाप, तोच म्हजें खडाप, म्हजें तारण, म्हजें कोटें. म्हजें तारण, म्हजें खोटें. देखून हांव केदींच हालचो ना. देखून हांव केदींच हालचो ना. हो पळय सक्रामेंताचेर दिश्ट केला मोगाच्यान. पळय दोळे धांपून तुमच्या काळजांत समिया जेजूचें दर्शन घेया आनी समिया जेजूक म्हणा. देखून हांव केदींच हालचो ना. हांव केदींच हालचो ना. समिया जेजू, सोम्या जेजू, हांव केदींच भियोवचो ना. हांव केदींच भियेवचो ना. हांव निराश जावचो ना. हांव निराश जावचो ना. हांव देदेस्पर जावचो ना. हांव देदेस्पर जावचो ना. म्हजो भावार्थ हांव सांडचो ना. म्हजो भावार्थ हांव सणचो ना. तुंच म्हजें कोटें, तोंच म्हजें कोटें, तुंच म्हजें खोडाप, तोंच म्हजें खडाप, तुंच म्हजें तारण. तोंच म्हजें तारण. मोगाच्यानो आमी आतां गावया एक कन्नಡ गीत. ನಿನ್ನಂಥ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರೂ ಇಲ್ಲ ಏಸಯ್ಯ, ನೀನಿಲ್ಲದೆ ಯಾರಿಲ್ಲ. मोगाच्यानी हें गीत कन्नडांत आसा. भोव अपुर्बेचें गीत. आमी हें गावया. आमच्या संगी कश्टा दुखांत हर एका घडये जेजू आसा ह्या भावार्थांत जेजूक आमच्या जिवितांत स्वागत करया. ನಿನ್ನಂಥ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರೂ ಇಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂಥ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರೂ ಇಲ್ಲ. ಏಸಯ್ಯ ಏಸಯ್ಯ, ನೀನಿಲ್ಲದೆ ಯಾರಿಲ್ಲಯ್ಯ.
యేసయ్యా యేసయ్యా ನೀನಿಲ್ಲದೆ ಯಾರಿಲ್ಲಯ್ಯ ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರೂ ಇಲ್ಲ ಕಷ್ಟಗಳಲ್ಲಿ ದುಃಖಗಳಲ್ಲಿ ಜೊತೆಯಾಗಿರುವರು ರೋಗದಲ್ಲಿ ಸಂಕಟದಲ್ಲಿ ಬಲವ ನೀಡುವರು ಕಷ್ಟಗಳಲ್ಲಿ ದುಃಖಗಳಲ್ಲಿ ಜೊತೆಯಾಗಿರುವವರು ರೋಗದಲ್ಲಿ ಸಂಕಟದಲ್ಲಿ ಬಲವ ಕೊಡುವವನು ಕಷ್ಟಗಳಲ್ಲಿ ದುಃಖಗಳಲ್ಲಿ ಜೊತೆಯಾಗಿರುವವರು ರೋಗದಲ್ಲಿ ಸಂಕಟದಲ್ಲಿ ಬಲವ ಕೊಡುವವರು ಕೊರತೆಗಳನ್ನು ನೀಗಿಸುವವನು ನೀನೇ యేసయ్య ಕೊರತೆಗಳನ್ನು ನೀಗಿಸುವವನು ನೀನೇ యేసయ్య ಸೋಲುಗಳಲ್ಲಿ ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವ ದೇವ ನೀನಯ್ಯ ಸೋಲುಗಳಲ್ಲಿ ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವ ದೇವ ನೀನಯ್ಯ యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ಯಾರಿಲ್ಲಯ್ಯ యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ಯಾರಿಲ್ಲಯ್ಯ ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರೂ ಇಲ್ಲ ನನ್ನಯ ಜೀವಿತವೆಲ್ಲ ತಿಳಿದಿರುವ ನೀನು ನನ್ನಯ ಕುರಿತು ಹಿತವಾಗಿ ಚಿಂತಿಸುವೆ ನೀನು ನನ್ನಯ ಜೀವಿತವೆಲ್ಲವನ್ನು ತಿಳಿದಿರುವೆ ನೀನು ನನ್ನಯ ಕುರಿತು ಹಿತವಾಗಿ ಚಿಂತಿಸುವೆ ನೀನು ನನ್ನಯ ಜೀವಿತವೆಲ್ಲವನ್ನು ತಿಳಿದಿರುವೆ ನೀನು ನನ್ನಯ ಕುರಿತು ಹಿತವಾಗಿ ಚಿಂತಿಸುವೆ ನೀನು ನಿನ್ನಯ ಕರದಿ ಹಿಡಿದು ನನ್ನ ನಡೆಸಿರುವೆ ದೇವಾ ನಿನ್ನಯ ಕರದಿ ಹಿಡಿದು ನನ್ನ ನಡೆಸಿರುವೆ ದೇವಾ ನನ್ನ ಸಹಾಯ ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀನೇ యేసయ్య ನನ್ನ ಸಹಾಯ ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀನೇ యేసయ్య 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 ನೀನಿಲ್ಲದೆ ಯಾರಿಲ್ಲಯ್ಯ యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ಯಾರಿಲ್ಲಯ್ಯ ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರೂ ಇಲ್ಲ कितले अपूर्वेचे घडयो आमी भोवपळी सक्रामेंताच्या हाजरपणान करसूंच्यो हो ऑक्टोबर म्हयनो मोरयेमायेच्या कोंताच्या तेर्साक समर्पिल्लो म्हयनो ह्या म्हयन्यांत हर एका दिसा मोरयेमायेच्या लदिनेंतल्या एका बिरुदा विशांत एक मोरयेमायेच्या नांवा विशांत नियाळ आमी करनासा आज ऑक्टोबराची 11 तारखेर आमी नियाळ करता मोरी मायेक आमी दिवचें तें एक महान नांव एक बिरूद दाविदाच्या बुर्जा म्हणून इंग्लिशान म्हणटा टावर ऑफ डेविड
ताच्या सांगातात हे आसा टावर ऑफ आयवरी. दाविदाच्या बुर्जा, दाडियाच्या बुर्जा हाचो अर्थ कितें म्हणून आमी बोपय सक्रामेंताच्या हाजीरपणांत आमी नियाळ करया. बुरुज म्हळ्यार इंग्लिशांत टावर. टावर म्हळ्यार आमच्या कोंकणी भाशेंत ती आमी म्हणटा तोर. आमच्या इगर्जी मुखार ह्या इगर्जीच्या कुशीन आसता घांटीची तोर. आनी घांटीची तोर म्हळ्यार इट्स अ टावर. उबार जाग्यार आसता, लांब दीग, भोव उंच. आनी थंय थावन घांटीचो आवाज सगळ्या फिरगर्जीच्या कोणशा कोणशांनी पावचे तशें आमी तोर बांदता. आदी मागा राय रावळेर बांदतले आनी रावळेरांत रायाक, राणयेक आनी रायाच्या भुरग्यांक, राय कुंवरांक जाय जाल्ले आपुरबेचे सवलत्यो त्या रावळेरा भितर आसतल्यो. आनी तशेंच रायाचे मंत्री आनी रायाचे सेवाक थंयसर आसतले. तांकां सगळ्यांक संरक्षण मेळच्या खातीर, सुरक्षा मेळच्या खातीर आनी सर सवलत्यो तांकां थंयसर आसच्या खातीर त्या रावळेराच्या भोंवतणी एक कोटें बांदतलें. आनी आमी आमच्या घराच्या भोंवतणी एक वोंय घालता, वोंय कांट्याची वोंय घालता, कांटयेची, ह्या झाडांची, ह्या इल्ली माती उबार करून आमी एक वोंय घालता. दुस्मानांनी, मन जातींनी आनी रानवट मन जातींनी आमकां दोशिनाशें, हेरा मनशांनी आमकां दोशिनाशें. पूण जर तर ती वोंय एक दोरो जालो, इट इज ए वॉल, ती बळवंत जाता. आनी जर तर ती पात्रांची जाल्यार आनकी बळवंत जाता. खडपी पात्राची जाल्यार आनकी चड बळिश्ट जाता. 2, 3, 4, 5, 6 या 10 फातर बगले बगले दोन रुंद एक दोरो बांदलो जाल्यार कितलो बळिश्ट जाता. राय आपल्या रावळ्यारा भोंवतणी तसलें एक कोटें बांदतलें व्हडलें सयत. आनी तेंय थोडे फावटी गुड्या दोंगराच्या वयर, म्हणजे वर्तें संरक्षण थंयसर, वर्ती सुरक्षा थंयसर, वर्त्यो सवलत्यो थंयसर आनी आपुरबेचें जिवीत भितर थंयसर. थंयसर रायाक आनी रायाच्या कुटुंबाक, रायाच्या मोगाच्या मनशांक थंयसर फावो जातलें. आनी जाल्यारय दुस्मान येवन त्या कोट्याच्या भोंवतणी आयल्यार कळना देखून त्या कोट्याच्या मोदेगांत एका रावळेराच्या कुशीन थोडे फावटी वणदी लागीं व्हड एक तोर बांदतले, व्हड एक बुरूज बांदतले, उबार बुरूज. त्या बुरुजाच्या तकलेर शिपायांक रावंक जागो आसतालो आनी चारय कुशीन ताका जणेलां आसतलीं. जणेलां उक्तींच त्या जणेलां लागीं दोणू आनी तीर, बिल्लू बाण आमी म्हणटा, बावज एंड एरोज वा ते पिस्तोली या घान्न या ते फिरांगी थंयसर दवरतले. सगळ्या दुस्मानां थावन त्या कोट्याक राखोवंक. आतां मोरयेमायेक आमी म्हणटा आसतना ती एक बुरूज, तें दाविदाचें बुरूज. दाविदाच्या राजवटकेचो काळ इस्रायला मदें बांगराळो काळ जावन आसा. आनी त्या वेळार दावीद रायान रावळेर बांदलें जावन आसा. ताका कोटें आसलें, थंयसर आपुरबेची तोरी आसली, म्हणजे सुरक्षीत तें कोटें. किर्तन 9:1 आमी म्हणटा, जो कोण महोन्नत देवाच्या आश्रयाखाल रावता, सर्पदेवता देवाच्या सावळेंत जियेता, तो सर्वेस्वराक म्हणटा, तुंच म्हजें कोटें, तुंच म्हजो आसरो, तुजेर दवरता म्हजो बरवसो. म्हणजे आमच्या जिवितांत आमचो स्वामी जेजूस देवच आमचो आसरो आनी आमचें निवासस्थान. निवासस्थान म्हळ्यार आमी रावचो जागो, आनी तोच आमचो आसरो. आनी ताका आमचें कोटें करून घेता, आध्यात्मीक कोटें. आमी ताका आमचें आध्यात्मीक कोटें करून घेता आसतना, ताका आमचें बुरूज करून घेता आसतना आमकां संरक्षण मेळटा, आमकां सुरक्षा मेळटा आध्यात्मीक थरान. मात न्ही, आमकां आध्यात्मीक तरान सर सवलत्यो, कुरपेची जर, पवित्र आत्म्याची देणी, पवित्र आत्म्याचें बळ, पवित्र आत्म्याचें सगळें आमकां मेळटा. मोरयेमायेची लदीन आमी सांगची, मोरयेमायेचो तेर्स करचो, मोरयेमायेचें भक्तीपण करता आसतना आमी उडास धरीची. आमच्या मागण्याचो शेवट, आपल्या मागण्याचो ध्येय, आमच्या मागण्याची लक्ष्य सर्वेस्पर देवच जावन आसा. मोरयेमाय देवा थंय थीर रावली. आपले सोम्याची साखर तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जावं म्हळें देखून देवाकच तिणें आपलें कोटें करून घेतलें, आसरो करून घेतलें, निवासस्थान करून घेतलें. देवाचेरच बरवसो दवरून, पातयेणी दवरून, विस्वास दवरून ती जियेली. तिजें भक्तीपण आधारचें म्हळ्यार आमी तिच्या वाटेन चलोवन तिजीं भुरगीं जावन आसून देवाकच आमचें बुरूज करून घेवचें.
दाविदाच्या बुरुजा बरी असलें बळिश्ट बुरूज आध्यात्मीक बुरूज आमचें करून घेवचें तेन्ना आमी सुरक्षीत आसतले हांव देखून मरियमाच्या भक्तीपणाद्वारे चड आनी चड जेजूच्या भोव पवित्र काळजाक आमी लागीं सरया जेजूच्या भोव पवित्र काळजा संगी आमी देवा बाबाची आपुरबायेची भुरगीं आमी जावया त्या आध्यात्मीक कोट्यांत देवान आमच्या भोंवतणी आसा करच्या त्या उज्याच्या पागोरामध्ये संरक्षणाच्या पागोरामध्ये पवित्र आत्म्याच्या त्या निवासस्थानांत ताच्या सावळेंत आमी जियोंक फुडें सरया देवाचें हर एक आशिर्वाद आमकां हर एकल्यांक फावो जातलें तर बोपय सक्रामेंताचेरच आमी दिश्ट घालया आमी समयाक म्हणया समया तूंच म्हजें बुरूज बळवंत आनी सत्यवंत मोरी माय तुजें तें आसरो घेता तुजें थंय तें आध्यात्मीक बुरूजान तिजी येता तिजी देख घेवन तिजीं भुरगीं जालीं आमी सोम्या तुज्या त्या आध्यात्मीक बुरूजांतय सदांच रावूं केदींच त्या कोट्यांत भायर येनाशें तुजें थंय निवासस्थान घेतलें आमी तुज्या वेंगेतावन पयस रावनाशें आमकां तुजी कृपा दी आमच्या कंथाराच्या बुकांत आमी काडया कंथार L2 काळजान म्हज्या मनान म्हज्या जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये अशें आमी गायता आसतना स्वामी जेजू आमकां हर एकल्यांक गूण करतलो कोणाकी कसली पिडा आसा तो गूण करतलो कोणाकी कसलो तात्वार आसा तो पयस करतलो कोणाकी दूख आसा खंत आसा बेजाराय आसा तो तुमची दुखां पसून करतलो जें कितें तुमकां गरज आसा तें सगळें फाव करतलो भावार्थान पातयेया जें कितें तुमी मागतात तुमी समया जेजू तावन येदोळूच जोड जालां ह्या जोड आसात म्हणून पातयेन मागा आनी जें कितें मागलां तें तुमचें जावन आसतलें जेजूक आपया तुमच्या जिवितांत काळजान म्हज्या मनान म्हज्या कुटुंबान म्हज्या कश्टान म्हज्या मनान म्हज्या काळजान म्हज्या चिंतनान म्हज्या भोगणान म्हज्या जिविताच्या हर एका संगतींनी जेजू ये म्हणून जेजूक आपया L2 ऑन पेज नंबर 157 काळजान म्हज्या मनान म्हज्या काळजान म्हज्या मनान म्हज्या जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये कुटुंबान म्हज्या वावरान म्हज्या कुटुंबान म्हज्या वावरान म्हज्या जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये जेजू मोगाळ तूं ये जेजू दयाळ तूं ये जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये काळीज म्हजें मोगान भरतूं काळीज म्हजें शांतीन भरतूं जेजू जेजू भरतूं शांतीन मोगान भरतूं जेजू जेजू भरतूं मोगान शांतीन भरतूं
जेसू मोगाळ तू ये, जेसू दयाळ तू ये, जेसू जेसू तू ये, रावो कुछ जेसू तू ये. हांव जावन आसा खरी दाखवाल तुमी जावन आसात म्हजे फांडे. म्हजे थंय एकवटान रावा आनी जे कितें तुमी म्हज्या बापा लागीं मागतात तें सगळें म्हजो सर्गीचो बाप दितलो म्हणून समियान जेजून आमकां बसयलां. देखून समियान जेजू थंय एकवटान मोगाच्यान आमच्या सर गरजां बसत आमी मागया. ह्या वखदां आमी आज उडास करयान जो कोण जन्म दिवसाचे आसून आसात तांच्या सांगाता मेळोन संतोश पावया. तांचेर आमी देवाची विस्नार आशिर्वादां मागया. आस्टन जॉन्सेल मोंतेरो कुलशेकर, विल्फ्रेड फेर्नांडीस मुक्का 50th बर्थडे गोल्डन बर्थडे, मनोज डिसोजा कुलशेकर, कार्ल नेथन डिसोजा बेंगलोर, जैडन माइकल डिसोजा वालेन्सिया, डेल्विन जॉयल गोवियस किन्नीगोळी, मेरी लुईस कायकंबा. तशेंच जन्मदिवस आचरतल्या समेस्त आमी उडास करता. तांकां आमी अभिनंदन पाठयता. देवाची विस्नार आशिर्वादान तांचेर, तांच्या मिसांवाचेर, तांच्या शेकपाचेर, तांच्या वावराचेर, तांच्या कुटुंबाचेर आमी मागता. काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतात तारुण आनी शारोन मॅनेजर्स, लॉयड आनी जोस्ना डिमेल्लो बांडूप. तांकांय आमी शुभाशय पाठयता सर काजारी जोड्यांचेर. देवाची विस्नार आशिर्वादां आनी काजारी जिवितांत देव तांकां फळां बरीत करून दी आनी हरी एक आशिर्वाद तांकां फावो करून दी म्हणून आमी मागता. देवा कर्गां आनी होगलाप दितात. पिडा गुण जाल्ल्या पासत आशिर्वादां बेसांव तांकां मेळिल्ल्या पासत जे कितें मागलां तें तांकां फावो जाल्ल्या पासत. रॉबर्ट तेरेसा टीना देर्लाकट्टे, प्लासीड लेवीस मुडिपू, वेरोनिका तावरो माणी सांगातास सबार जाणांक सबार आशिर्वादां बेसांवां आनी देवाची कृपा फावो जाल्या ह्या आराधनाद्वारे मेसाच्या बलिदानाद्वारे रेतेरीद्वारे तांच्या समेस्त सवे मेळोन आमी देवाक अर्गां आनी होगलाप दिवया. अर्गां आनी होगलाप तुका समिया जेजू, अर्गां आनी होगलाप तुका समिया जेजू. आमी विविध त्यासां पासत आमी व्हडा भावार्थान आनी विस्वासान आमी मागया. नवीन पिंटो केलराय, एल्विस रोड्रिगस मालाड, नेल्सन शारन डिकुन्ना आनी कुटाम, विन्सेंट सिक्वेराचे बऱ्या भलायके बसत आनी सर पिडेस्तां बसत आस्पत्रेंत आसल्या हर एका पिडेस्तां बसत. विशेश जावन ह्या दिसांनी कोवीड पिडे वरवीं कश्ट आसात. बेनेडिक्टा, क्रिस्तीन, हेलेन आनी हेर सबार जाणां ICUंत आसात, MICUंत आसात. कॅन्सर पिडे वरवीं कश्ट जातात. एसिडिटी, गॅस्ट्रायटीस, किडनी फेलियर जावन टायटस म्हणल्यार आमचो भाव मलून जावन सबार जाण कश्ट जातात. काळजाचे पिडे जावन डायबेटीस, तकली पडापड, मानसीक पिडे जावन कश्ट जातात. हर एकल्या पासत आमी काळजांत जावन मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया, आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया. सरलेल्या मालकाड्या पासत आमी मागया. विशेश जावन पुलकत्रीन त्या गरजेवंत आत्म्या पासत आमी मागया. मरणाचो पयलो वार्षिक दिवस देवादीन जुलियाना पी फेर्नांडीस माडांत्यार, देवादीन पॉलिन लोबो मरणाचो पयलो वार्षिक दिवस कोलाबा मुंबय, देवादीन अगस्टीन सालीस दहिसर, देवादीन लिडविन डिसोजा अंधेरी, देवादीन रिचर्ड बान्स बोरीवली, देवादीन सबीना मिनेजस शंकरपुरा, नोरोन्ना आनी साल्डाना गेल्या कुटुंबांत सरलेल्या मालगाड्यांचो कुटुंबांतल्या सान्यांचो उडास करतात. पीटर नोरोन्ना कॅनडा, देवादीन लिओ बाल्ताजार डिसोजा आनी पास्किन मास्कारेनास किन्नीगोळी पुलकत्रींत आत्म्याचो उडास करता. सिल्विया डिकोस्टा कुवेट, तशेंच शांती नोरोन्ना कुवेट, डिमोला गेल्या कुटुंबांत सरलेल्यांचो उडास करता. सॅम आनी मेल्कीस डिमेलो मालवानी, देवादीन जोकिम सल्डाना कुलशेकर, देवादीन सिसिलिया आनी पीटर मिनेजीस अंधेरी, देवादीन जाल्ल्या मत्यास आनी लोबो गेल्या कुटुंबांतल्या संध्याचो उडास करतात कुलशेकर तांणी कुटुंब. देवादीन लाजरस सल्डाना विरार सरलेल्या सर मालगाड्यांचा आमी उडास करया आनी सांगाता म्हणया. ससनाचो विशय दी तांकां येसुमिया, निरंतर प्रकाश पंगती समाधानांत विशय घेवन दी. आमेन. सरलेल्या समेस बावरताचे आत्मेन देवाच्या काकोतीन समाधानान विशय घेवन दीत. आमेन. आमी दिमी घालया, तकली बगावया, आशिर्वाद आमी जाण घेवया.
मिसाच्या बलिदानाक तयाराय साणू आमी मिसाचें प्रवेश गीत गावया. कोंकणी भक्ती गितां बुकांत 550 आनी 5 ये 70 आनी 9 ये 79. जेसू तुझ्या पोवेत जेवणाक सर्वामी आयल्या, सर्गींचें खाण तुझे ताव सेवकामी समल्या. ओंडो वायन रुपांतर करून दी म्हूण परता, सोम्या तुझ्या मासा रक्तान घटाय आशेता. माया मोगानानी एकवटा, तुझ्या मोगाक आमी साक्ष दिता. एका कळसान आनी एका मोना, तुझे थंय सौम्याची येवंक लालेता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमच्याय सवे आसो. भोवमोगाच्या न्हू आज पाप साहेब जुवांव 20 आनी 3 23 हाचो उगडास आमी करता. दुसरी वातिकन महासभा तो पाप साहेब जावन आसतना आपयली जावन आसा. त्या वेळार ताणें उलयलीं प्रवादीक उतरां. पवित्र सभेंत नवें वारें वळोवंक जाय. स्वामी जेजू पवित्र आत्म्या विशयांत उलयता आसतना तो आमकां म्हणटा, वारें खंय जाय थंयसर तें वळटा. आमच्याच रक्तमासाच्या कुडीच्या वंदोण्या थंय आमी जियेल्ल्या पासत देवा कडचें बक्षाणें मागया आनी सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर्पदेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सुसरून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदां संख्वार मरिये, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सरीसपरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पदेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, रिस्ता काकूत कर, रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थोया. महिमेवंत देवा सर्पदेदारा बापा, सदांच तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी साखरी करूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. सांत पावलान रोमा घरांक बरयल्या पत्रांतले वचप. पावलान म्हणजे जेजू क्रिस्ताच्या सेवकान धर्मदीत जावंक आपयिल्ल्यान आनी देवाची सुवार्ता परगट करच्या कामाक वेगळो केल्ल्यान देवान मोग करतल्या आनी आपणाची स्वंत परजा जावंक ताणें आपयिल्ल्या रोमा शहरांत आसलेल्या तुमकां सगळ्यांक बरोवचे. देवा आमच्या बापाची आनी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमकां. ही सुवार्ता आदिमागा आपल्या प्रवाद्या मार्फत पवित्र पुस्तकी देवान बसयलेली. ती ताच्याच पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता विशयांतली.
रेखता मासा प्रमाणे तो दाविदाची संततीचो पूण पवित करता त्या आत्मा प्रमाणे मेल्ल्यांचो जिवंत उटिल्ल्या वेळा तावन देवाचो शक्तिवंत पूत म्हणून स्थापीत जाल्लो. ताच्या नांवाचे महिमे खातीर सेव जनांगाक विधेयपणाचे म्हणजे भवार्थाचे वाटेक हाडूंक ताचेच वरवीं धर्मदूत जावचे देणे म्हाका लाभले. जेजू क्रिस्ताचो लोक जावंक आपयलेले रोमा शहरांत आसलेले तुमी हांचे मदले. देवाचे उतर हे देवाचे उपकार. श्लोक सर्वेस्परान आपले सोडवण केलीत केल्या. सर्वेस्परान आपली सोडवण कळीत केल्या. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया कित्याक ताणें केल्या विचित्रां ताच्या उजव्या हातांत आनी पवित्र बावल्यान जय ताणें आपणायला. श्लोक सर्वेस्परान आपली सोडवण कळीत केल्या. सर्वेस्परान आपले सोडवण केलीत केल्या. जनांग हुचीर आपली नीत ताणें उगडल्या. इस्रायलाच्या घराण्या थंय ताका आसलेल्या विश्वासी मोगाचो ताणें उगडास काडला. श्लोक सर्वेस्परान आपली सोडवण कळीत केल्या. प्रितेमेर शेकांशेक आसलेल्या लोकांक आमच्या देवाची सोडवण लाभल्या. बोनिवासियानो सर्वेस्पराक जय जय म्हणा. उल्हासान गितां गावून ताका हसया. श्लोक सर्वेस्परान आपली सोडवण कळीत केल्या. उद्गार Alleluia, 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 Alleluia. आज तुमची काळजां धरून केळनाकात बगार सर्वेस्परस्तालो ऐकयात. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका फर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. आपले भोंवतणी लोकांचो मोह सोडून येताना जेजू म्हणा लागलो, ही संतत नश्टी संतत ती खुणा मागता. निजायकी जोना प्रवादीचे शिवाय कसली खुणा तिका मेळाशिना. जशें जोना प्रवादी निनेवेकारांक एक खुणा जालो तशें मनशापोती जातलो एक खुणा हे संततेक. जर्तेच्या दिसा दक्षिणेची राणी हे संतते सवें उबी रावतली आनी हे संततेक गुन्यांवकार करतली. कित्याक साल्मांवच्या जानव्याची उतरां आयकून अर्दो संवसार पयण करन ती आयिल्ली, पूण साल्मांव प्रास वर्तो हांगा आसा. जर्तेच्या दिसा निनेवेचो लोक हे संतते सवें उबो रावतलो आनी तिका गुन्यांवकार करतलो. कित्याक जोनाची शिकवण आयकून निनेवेकारांनी आपली जिणी बदल्ली, पूण जोना प्रास वर्तो हांगा आसा. देवाचे उदर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. पवित्र पुस्तक वाचतात जाल्यार पयलें सुरू करा रोमागारांक बरयल्लें पत्र. कित्याक म्हणशात रोमागारांक बरयल्ल्या पत्रांत 16 अवस्वर आसात. पयल्या 11व्या अवस्वरांत आमच्या क्रिस्तांव भावार्थाचें देवशास्त्र आटापलां. सोंप्या उतरांनी पावल आमचो क्रिस्तांव भावार्थ म्हळ्यार कितें
क्रिस्त थंय आमी साल्वासांव घेवचें म्हळ्यार कितें म्हणून तो विवरसिता. आसता न्हू आमकां सदां मिसांत रोमाकारा बरयल्ल्या पत्रांतलीं वाचपां पयलें वाचप जावन आमकां वाचूंक आयकूंक नियाळ करूंक आमकां मेळटा. कशें आमी समया जेजूच्या मेटांनी चलचेंगी म्हणून आमकां थंयसर विवरसिता. देखून मोगाच्यान येदोळ पर्यंत वाचूना जाल्यार पयत पुस्तक उक्त करा. रोमाकारां बरयल्लें पत्र एक फावटीन तरी तुमी बरेंकान वाचा. खंडी जावन तुमकां वर्ती एक अभिरुच बगतली परतून परतून वाचा. आनी थंयसर सांत पावल आरंभ करता सांगूंक हांव पावल म्हणटा तो. सांत पावलाचीं जायतीं पत्रां आसात. कोरिंथकारांक, एफेसकारांक, फिलिपीकारांक थंय सगळ्यांनी ताणें पवित्र सभा स्थापन केली आनी उपरांत तांकां पत्रां बरयलीं. रोमाक तो वचोंक ना. तो कोरिंतांत आसतनाच रोमाकारा विशयांत तो जाणा. थंयसर सांत पेद्रू आनी इतर जाणांनी वचोन थंयसर सुवार्ता परगट केल्या. त्या लोकांक सांत पावल बरयता आपूण पावल कोण हूं, हांव धर्मदूत, हांव अपोस्तल. कोणें म्हाका नेमयारला? समया जेजू क्रिस्तान नेमयारला सुवार्तेचो उजवाड तुमकां दिवच्याक. कोण तो समी जेजू क्रिस्त? दाविदाच्या घराण्याचो तो एक मनीस, पूण देवाचो पूत तो पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन पुनर्जिवन जाला. आनी आतां तुमकां भाग्यवंत जावंक देवाचें आपोण मेळ्ळां. यू आर कॉल्ड टू बी सेंट्स. हाव? बाय ओबिडियन्स टू फेथ. भावार्थाक तुमी विधेय जाल्ल्या वरवीं. हांव समया जेजू क्रिस्तचो एक गुलाम म्हणलो शब्द वापरता थंयसर सांत पावल. गुलाम, स्लेव. आमकां कोणाकी गुलाम जावंक नाका. पूण जर तर गुलाम त्या दुनियाक म्हणटा हांव जिणीभर तुजो गुलाम जावन वावरूंक आशेता म्हळ्यार सांत पावल म्हणटा गुलाम जावचें म्हळ्यार हांव स्वाइच्छेन सोमयाचो सेवाक जावन जियोंक आशेता. मोगाचें न्हू भावार्थांत आमी आमकां सोमयाक समर्पण दी जाय. आयच्या वांजेलान लोकाचो वांजेल तो थंयसर 11वा वर्सर 20 आनी 7 वळींता आमी वाचता. लोकाचो जमो सोडलो जेजू लागीं. कित्याक? जेजून व्हड व्हड अजापां गेलीं, विजमितां गेलीं. लोक चड आनी चड सोडलो. कित्याक? अजापां पळोवच्या खातीर. चड आनी चड उंडे चड जाल्ले खावच्या खातीर. मेल्ल्यांनी जीव जाल्ले, पिडा गुण जाल्ले आनी जेजून उदकाचेर चलचें आनी कितें कितें अजापां विजमितां तांणी केलीं ती सगळीं पळोवच्या खातीर लोक आयलो. ही जावन आसात खुणां. दीज आर सायन्स एंड सिम्बल्स दॅट जीजस इज द सन ऑफ गॉड. देवाचो पूत म्हणून ताच्या पदवेन आनी सत्तेन तें दाखयलें. पूण लोक तेंच पळोवंक आयलो. पूण जेजूच्या सुवार्तेचो शेवट तो न्ही. देवान दिवचें तें साल्वासांव समया जेजू क्रिस्त थंय हांवें आनी तुवें आपणाय जाय. देखून समी जेजू स्पश्ट तरान तांकां तो सांगता योना प्रवादी विशयान. परण्याच्या समयांत योना प्रवादी खंय गेलो? थंय तो गेलो निनिवेक. निनिवे असिरियन्स तांचें तें कॅपिटल, तें बड गाक आसा. असिरियनांचें ते राजधानी जावन आसले बॅबिलोन. ते जुदेव न्ही, ते इज्रायलीत न्ही, भावार्थी न्ही, जाल्यार योनान परगट केली सुवार्ता तांणी स्विकार केली, जिणी बदलली आनी देवाचें आशिर्वाद तांणी जोड घेतलें. आनी समी जेजू उल्लेख करता क्वीन ऑफ शिबा. शिबा गांवची राणी म्हणजे आतांचे येमेन ऑर इथिओपिया अरेबियाच्या तेणका त्या कोणशा आसा आनी आफ्रिकाचो गांव इथिओपिया सांगाता मेळटा. त्या इथिओपियाची राणी सोलोमना लागीं आयली. कित्याक सोलोमन जिव्या देवा पाती येता ताचे हांव जाणवाय जोडटा. ती जाणवाय आपणावंक ती थंय थावन आयली. आमी वाचता पळयत पुस्तकांत लोक येतलो मुडला तावन आनी पडला तावन, बडगा तावन आनी तेणका तावन सर्गींच्या राजांत थंयसर ते जेवणाक बसतले. पूण जे कोणाक देवान आपयलां तेच ते भायर पडटले. आमी जर तर केवळ खुणां आशेवन वय आमकां जाय बरी भलायकी, आमकां जाय आशिर्वाद, आमकां जाय ग्रेस काय, आमकां जाय पयशे, आमकां ह्या संवसारांत जायते संगती जाय. पूण मोगाचें ना आमी जर तर सुवार्थच तिरस्कार केलें तर, आमच्या जिवितांत देवान दिवच्या साल्वासांव तिरस्कार केलें तर आमची गत कितें जातली? समी जेजू म्हणटा नश्टी संतत म्हणटा, खोटी संतत. मोगाच्यान आमी खोटी संत जावचें नाका, नश्टी संत जावचें नाका. योना प्रवादी मासलेच्या पोटांत 3 दीस आसलो पूण देवान ताका दवरलो. पूण समी जेजू क्रिस्त देवाचो पुतूस 3 दीस आनी 3 राती तो मरण पावलो. आमचे खातीर तो मेल्ल्या मदें देवलो पूण 3ऱ्या दिसा तो पुनर्जिवन जाला. ताचे थंय आमकां सोडवण आसा. ही सोडवण हांव आनी तूं आपणावया. आमच्या जिवितांत कितेंय आमी सांडल्यार तें सगळें मोगाचें खैर आस्त बदीक भांगार दिरवी ह्या संवसाराची सक्कड संगती. पूण सोम्या थंय मेळचें साल्वासांव तें जावन आसा भांगार, आध्यात्मीक भांगार, आध्यात्मीक रुपें, आध्यात्मीक संपत्ती सासणाच्या सासणाक आमी बाळची. हाचेर आमचें मन दवरून आमचें संवसारी जिवीत देवाच्या महिमे खातीर जियोंक फुडें सरया.
आमेन. उंडो गोवांसो वायंदा कांसो तुझ्या भुरग्यांनी मोगान भेटोसो गे दयाळ बापा गे मोगान आमकां जिवीत हे तुका सुखान दुखान गे दयाळ बापा गे मोगान आमकां जिवीत हे तुका सुखान दुखान. भावा भयणीनं आमी भेटोवचें हें मिसाचें बलिदान सर आमच्या गरजा आनी त्या सवें समी आतां नवें जिवीत जियोंक आमी घेवच्या निर्धारा सवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पुयसभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुवें आमच्या हातांनी घालाय त्या देण्या वरवीं तुजी सुकुरपा आनी नितळकाय आमकां दी. तुज्या सेवेक भेटयलेल्या ह्या पवित्र गुटा वरवीं आमचें मन तूं पातकांतलें मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो. तुमच्या सवें आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांतय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदेदारा आनी सासणाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिन वासणेची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आमी दिन वाचता जाल्यार हें तुजें सामकां आनी एक देणें. आमच्या दिन वाचणेच्या प्रार्थनान तुजी होडवीक बिलकुल सोडना तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्तांच्या सुमया वरवीं आमी तुजे कृपेंत वाडत वेता. देखून सर्गांनी संवसार आनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दिता. तांचे बराबर आमी आमचे ताळे मेळोवन तुजें किर्तन निरंतरी गायता. पोवीत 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 दळबाराचो सर्वेस्पोतो. सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवा. ओ सगी तुकाच ओ सगी तुकाच ओ सगी तुकाच ओ सगी तुकाच. सर्वेस्पोराचे नवी येता ताकाच ओ सगी तुकाच ओ सगी तुकाच ओ सगी तुकाच ओ सगी तुकाच. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सकुशेन कश्ट मारून सुसंगवेच्या आदीं सुमया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. सर्गींच्या बापा तुका दिन वाचून ताणें तो म्हटलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात.
ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी सडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं सदांच एकवटान दवर म्हूण आमी तुजे लागीं नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक हे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पेटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे यासाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत सरलेल्या मालगाड्यांचो पुलगतेन त्या सर गरजेवंत आत्म्याचो आमी उडास करता. बापा, तांकां तुजे इश्टगाती मेल्ल्या समेस्तां तुजें परसडीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांवकार मरिये देवाचे माये संगती, भाग्यवंत जुजे तिचो निश्कळवंत पती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यान सांत पाप साहेब 23व पोप जॉन 23rd, सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुझे फर्नांडमेट्स ह्या स्विडीचे मार्तीर सांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. देव आमचो बाप, तो आमचें बळवंत बुरूस ताच्या निवासस्थानांतय आमी सगळीं भितर सरया. जेजून शिकयल्या बरें आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची दुपातखां बोगस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटा विघ्नांतल्यान विशेश जावन ह्या कोरोना व्हायरस खरगांतलें आनी हरी एका शिरापांतलें खरगांतलें पातकांच्या शिक्षेंतलें तूं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत आमकां सबस्त काय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवो शानत रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्याक रसवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या ससना. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे आमकां आमच्या वैयक्तीक जिवितांत कुटुंबांत आनी सेसमारा शांती समाधानान जियोंक आनी एकवटान जियोंक फावो कर. जो जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या ससनाक आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचेय सवय आसो. तुमच्याय सवय आसो. माया मोगाचो करतो हास्त्या तोंडान आमी वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे शिडये संसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिडये संसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिडये संसाराचें पाप करतले आमकां शांती. समिया जेजू क्रिस्ता तुजे कुडान रगत आमी संकवेता ती आमचेर झडती आनी केस्ताडीन जावं पण काकुतीन आमच्या कुडी तशें आत्म्याक भलायकी आनी वकाती. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर उंचें तें भाग म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवीत आमकां सांबाळूं. आमेन. कुंभाराचें गीत 194 D91.
सर्गींच्या कुंवारा मोगाच्या संधीरा जेजू सोडभोंडारा पत्क्यांच्या आदारा दयाळ म्हूण सुखदारा जेजू काकुळधरा ये स्वादिक जेजू ये मोगाळ जेजू कळजन मोच्या राव तूं जेजू कष्टान मोच्या पाव तूं जेजू ए जेजू ए जेजू ए जेजू ये स्वादी जेजू ये मोगाळ जेजू कळसन मोच्या राव तूं जेजू कष्टान मोच्या पाव तूं जेजू ये जेजू ये जेजू ये जेजू ये अत्रेगाच्या कुमगाराचे मागणे आमी करया तुमी म्हणा मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू भोव पवित्र सक्रामेंतांत काबो पोय सक्रमेंतांत खरोच हजर आसाय खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां म्हूण हांव पातयेतां हांव सर वस्तूंक प्रास हांव सर्व संप्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां म्हज्या काळजांत तूं राव म्हज्या काळजांत तूं राव म्हाका तुजे तावन मेकळो जावंक म्हाका तुजे तावन मेकळो जावंक केदींच सोडी नाका केदीं सडी नाका तुजी सुवार्ता हांवें आपणायशें कर तुजी सुवार्ता हांवें आपणायशी कर पवित्र आत्म्याच्या उजवाडांत हांवें सालाशें कर पवित्र आत्म्याच्या उसवाडान हांवें सलाशें कर आमेन आमेन प्रार्थोया महिमेवोन देवा आमच्या बापा जेजूच्या आमोले कुडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय ह्या पवित्र जेवणा वरवीं अधिक संपूर्णयेन ताच्या देवसैभांती आमकां वांटो दी हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमच्या सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू आमेन तुमकां समेस्तांक एक बरो हप्तो हांव मागतां आय विश यू ऑल अ वंडरफुल ग्रेस फिल्ड वीक वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे वडपकार पाणसंको 214 E30 आणि 8 E38 सगळ्या कळसान सोम्या तुका नावाडता सगळ्या मोणान तुजो उपकार नियाळता अर्गा तुका होगळाप तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गा तुका होगळाप तुका स्तुती तुका वंदन तुका मागणे ऐकाताय संतोष लाभयताय सुखा दुखांत आमच्या सांगा दिताय मागणे ऐकाताय संतोष लाभयताय सुखा दुखांत आमच्या सांगा दिताय अर्गा तुका होगुळाप तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गा तुका होगुळाप तुका स्तुती तुका वंदन तुका